मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागताय. पळय सभा भाग्यवान जाकोब आपोस्तलाचे परभाचरण करनासा जो हांव तसो भाव जावन आसलो. हे दोगी जेबेदेवाचे पूत जावन आसले ते पागी जावन आसले. हे दीस जेजू सरवारा तडीर चलून वेतना तांकां तो पळयता. जाळां समान ते करनासतल्यान जेजू तांकां आपयता. येया म्हज्या फाटल्यान हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. हें उतर आयकून घेवन ते दोगी जाण जेजूचो पाटलाव करतात. जेजून 12 जाणां आपोस्तलां विंचून काडलेले. ह्या 12 जाणां भितर ते आपोस्तल प्रमुख जावन आसले पेद्रू, जोआंव आनी जाकोब. हांणी जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव केल्लो. सदां जेजू सांगता ते आसले. जेजूची शिकवण बरी करून ताणें आयकल्ली. जेजून जपा मितां करतना ते हाजीर आसले. अशें जाकोबान आनी हेर आपोस्तलांनी जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव केल्लो. आनी आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेबेदेवाची पुतांची आवय दोगा पुतां जेजू सरसें हाडटा आनी जेजू लागीं उपकार मागता. तूं राजपदवी घेवन येतना म्हज्या पुतांक एकल्या तुज्या उजव्याक आनी एकल्या तुज्या धाव्या बसय म्हणून आपल्या पुतां खातीर अधिकार हुद्दो ती जेजूतान अपेक्षिता. आनी जेजू तांकां सांगता तुमी कितें मागून आसा तें तुमी नेणात. उपरांत 12 जाणां आपोस्तलां तो सांगाता आपयता आनी सांगता पळय ह्या संवसाराचे मनीस अधिकार हुद्दे आसयतात आनी अधिकारान आनी हुद्दे जोडून घेवन ते लोकांक अडचून धरतात आनी तांकां बलात्कारान ते चलयतात. तुमचे मदें तशें जावं नजो. जो कोण पयलो जावंक अपेक्षिता ताणें सगळ्यांचो चाकर जावंक जाय. कोण पयलो जावंक अपेक्षिता ताणें हेरांची सेवा चाकरी करूंक जाय. हांव तुमच्या मदें आयला तुमी जावन म्हजी सेवा चाकरी करच्याक न्हय बगर हांवें जावन तुमची सेवा चाकरी करूंक आयला. तुम्हा समेस्तां खातीर म्हज्या जिवाचें बलिदान भेटोवन तुमची सोडवण करूंक आयला. ते देखून म्हजे बरी तुमी जाया म्हणून तांकां हो संदेश दिता. वय हें उतर जाकोबाच्या जिवितां व्हरतें परिवर्तन हाडटा. जावं पुरो इतलो दीस तो जेजूच्या पाटलाव करनासलो आपणाक व्हडले हुद्दे अधिकार मेळटा म्हणून आतां तो जाणां जाता जेजूच्या पाटलाव करचे म्हळ्यार हांवें जेजू बरी जावंक जाय. जेजू ह्या संवसारांत आयला लोकांचो मोग करच्याक, लोकांची सेवा करच्याक आनी आपणाच्या जिवाचें बलिदान भेटोवन लोकांची सोडवण करच्याक आनी ताचें जिवीत परिवर्तन जावन घेवन तो त्या दिसा जेजूचो खरो पाटलाव करता. जेजू मरून पुनर्जीवन जावन सर्गा चडून गेल्या उपरांत सांज जाकोब स्पेनां वेता थंय सुवार्ता परगट करता आनी पयसभा बांदून हाडटा. उपरांत जेरुसलेमांत येवन घेवन सगळें तेचें जिवीत थंय तो सारता. पयसभा तो बांदून हाडटा आनी पयसभे खातीर आपल्या जिवाचें बलिदान तो भेटयता. जेजूक साक्षी दिता. 12 जाणां आपोस्तलां पैकी पयलो मार्तीर मेल्लो रगत वरयल्लो आपोस्तल सांज जाकोब जावन आसा. आनी आज आमी ताची परभाचरण करतना ताच्या जिवितांत आमी कितें संदेश जोडच्यो. वय जेजून आमकां आपयला ताचो पाटलाव करूंक आमी पयसभे जिवन आसतना जावं दी मिलायक वा धार्मीक आमी जेजूचो पाटलाव करतना हुद्दे अधिकार आमी आसोवचे न्हय. थोडे फावटी आमकां पयसभे अधिकार हुद्दे मेळूं जाय म्हूण आमी चिंताव. असलें चिंताप धरून आमी जेजूचो पाटलाव करचें सारकें न्हय. बगर जेजू आमकां अधिकार हुद्दे दिवंक येवंक ना. बगर ताचे बरें आमी जिवंक जाय म्हणून आमकां ताणें आमकां आपयला. जेजू मोगाचो व्यक्ती जावन सेवेचो व्यक्ती जावन हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर आपल्या जिवाचें बलिदानच ताणें भेटयलां. तर ताच्या जिविता सारकें आमचें जिवीत जावंक जाय. आमी जेजूचो पाटलाव करून आमी आमचें जिवीत मोगान आमी जियेल्यार हेरांची सेवा केल्यार हेरां खातीर आमी जियेल्यार आमी जेजूचे खरे पाटलावदार जावंक शकता. केन्ना आमी हेरांचो मोग करता, हेरां खातीर जिवंक वेता, हेरांची सेवा करता, आमकां खरो मान आनी होगलाप मेळटा आनी सर्गीच्या राजा व्हरतें इनाम आमकां राखून आसा. हो संदेश आयच्या परबेचो जावन आसा.